आयज आमचे मोदें डॉक्टर रुपा हाजीर आसा. गांवान आल्दोनाची. आदीं ती आमच्या कोपेलान आयलोली. आमी जायतीं जाणां तिका वळखतात. आमच्या फादर नातालिनाच्या नांवान शालूम कुरपा जोम्याच्या तशेंच हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्या भावा भयणीच्या नांवान डॉक्टर रुपाक मायो मोगाचो येवकार दिता. जिवितांत जायत्या संकश्टांनी तिणें फुडो केलो आनी सोम्या जेजूच्या नांवान ती जैतिवंत जाली. आयज डॉक्टर रुपा उर्बेन देवाची गोवायकी दिवंक वेगवेगळ्या गांवांनी वेता. देवाच्या मोगाची परगोटणी करता. आनी एक म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार ही आमची भयण जल्मान क्रिस्तांव न्हय पूण भावार्थान क्रिस्तांव. तर सगळ्यां लागीं मागता हे आमचे भयणीक च्या जिविता खातीर देवाक मोठ्यान ताळयांची भेट भेटोवया. हालेलुया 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 हालेलुया. रुपाक जायते पाट पयला हांवें आनी जेवणाकूय जायते भाशेन पयला आनी जायते भाशेन आदार दिला. पूण आयज म्हजी खुशी जाली जेवणाची आनी रुपाची ग्रेस्काय बी तुमचे मुखार दवरूंक. ही तांची ग्रेस्काय देवान दिल्ली ग्रेस्काय 5 भुरगीं आनी एका कुटुंबान भावार्थान एक जाणां जियेतात ती. ह्या कुटुंबा खातीर व्हडल्यान एक देवाक ताळ्यांची भेट आमी भेटुया. व्हडल्यान सगळीं बरीं आसात. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आयज तुमकां नव्यान एक पावट पळोवन खूब खुशालकाय भोगता. म्हजो उगडास आसा. ल्हान भुरग्यांक पळोवन बरें दिसलें. पयले सुवातेर हांव फादर नातालिनाक दिनवासता ही म्हाका संदी असो एक म्हाका दिलो नव्यान आनी एक पावट तुमचे मुखार येवन आमच्याच कुटुंबाची गोवायकी दिवन देवाक मोहिमा दिवंक. देव बरें करूं तुका फादर. आनी तुज्या ह्या बऱ्या वावराक देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज फादरान म्हाका सांगलें की हांगा येवन फामिली वयर थोडेंशें कितें सांग आनी तुज्या कुटुंबाकूय घेवन यो म्हूण. म्हणटच आयज हांव तुमचे मुखार उबें आसा. तुमी जायतीं जाणवायेन भरलेलीं, जायतीं जाणटीं म्हाका दिसती पडटात. सगलीं तुमी जाणवायेन भरलेलीं पूण आयज सगल्या खालतेपणान हांव तुमचे मुखार उबें आसा. न्हय गोरवान पूण सगल्या खालतेपणान देवाक मोहिमा दिवंक तुमचे मुखार उबें आसा. मोगाच्या भावा भयणांनो, कुटुंब म्हणल्यार कितें? कुटुंब म्हणल्यार संवसारान आसलेलो सोर्गीचे राजाचो रूपकार, सोर्गीचे राज ल्हानसो रूपकार ह्या संवसारांत. Family is a miniature form of heaven on this earth. A family is a miniature form of heaven on this earth. आनी कुटुंब जावन आसा बुन्याद ह्या समाजाची. कुटुंब जावन आसा एक मुळावी शाळा आमच्या वाड्याची, आमच्या गांवची. कुटुंब जावन आसा एक मुळावी शाळा राज्याची, आमच्या देशाची. कुटुंब जावन आसा एक मुळावी शाळा आख्ख्या संवसाराची. कित्याक तूं आनी हांव ह्याच कुटुंबांतल्यान जल्माक आयल्यात. तुमी स्वत मानतात? होय, आमी ह्याच कुटुंबांतल्यान जल्माक आयल्यात. आनी कुटुंबान 2 मनशां भोव गरजेचीं, भोव म्हत्वाचीं, आनी ती जावन आसात आवय आनी बापूय.
आवय आनी बापूय जो आमचे आकारणेंत म्हत्वाचो भाग आसा तांकां. दे आर द मेन पर्सन्स हू प्ले अ मेजर रोल इन आवर फॉर्मेशन. आनी ते न्हूच ती दोगांच, पूण देवाच्या आदारान ती एक भोव म्हत्वाचो रोल आमच्या आकारणेंत. दे प्ले अ मेजर रोल आमचे फॉर्मेशनान, आमच्या आकारणेंत. आनी हे कुटुंबाक इतलें म्हत्व कित्याक? हो कुटुंब खूंय सावन उपजला, हो खूंय सावन कुटुंबाची सुरवात जाली हाचेर आमी बारीकशी पयली नदर मारया. पवित्र पुस्तकांत पयलें पुस्तक खंयचें भुरग्यानो? व्हेरी गूड. पयलें पुस्तक जावन आसा उत्पत्तीचें. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां कुटुंबाची खबर उत्पत्तीच्या पुस्तकांत मेळटा. देवान सुरवातेक ताची सगळी येवजण, ताचो हेतू, ताच्यो कोरण्यो सगळे एकूच हेतू मनान दवरून लिडींग टू ओन्ली वन गोल, आनी तो म्हणल्यार कुटुंबाची रचना, क्रिएशन ऑफ अ फॅमिली. आनी देवान हेंच मनान दवरून हो आख्खो संवसार घडोवन हाडलो. बारीक तुमी पळयशात जाल्यार उत्पत्तीच्या पुस्तकान सुरवातेक सावन थावन सांगतात पयलेच देवान कितें केलें? स्वर्ग आनी प्रितुमेर मनशाक पांय दवरपाक प्रितूम रचली, आनी स्वर्ग रचलो एक पाटोस कसो, अ रूफ ऑन टॉप ऑफ अ ह्युमन बींग. उपरांत देवान कितें रचलें? भुरगीं सांगतलीं. देवान कितें रचलें? उजवाड रचून देवान दीस आनी रात केलो. आनी रातीचे मनशाक सुशेग घेवपाक, रेस्ट घेवपाक, आनी दिसाचे मनशाक काम करपाक देवान अशें केलें. मागीर देवान सगळीं झाडां, फळां दिवपी झाडां, भाजयेचीं झाडां, जनावरां, सुकणीं, नुस्तें, सगळीं जनावरां देवान रचलीं. आनी हे कित्या पासत रचलें देवान? मनशाच्या पोसणा पासत. आनी हे सगळे पयलीं देवान तयार केलें. पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा की गॉड क्रिएटेड अ कॉमन होम. एक कॉमन होम देवान आमकां सगळीं एकाच जाग्यार एक कॉमन जागो. आतां इगोर्ज मात आमचे कॉमन जागो, मागीर आमचे जण एकल्याचें एक घर आसा, पूण आमी सगळीं एकठांय हांगा येतात न्ही. म्हणटच संवसार देवान रचलो, एक कॉमन घर देवान रचलें. आनी सगळें रचले उपरांत देवान आपलो सगळ्यांतले मोलादीक रचना रचली. ही ब्रॉट आउट हिज मोस्ट ब्युटिफूल मास्टरपीस. सगळे रचले उपरांत देवान म्हणलें, एक रचना रचल्या उपरांत देवाक तें खूब आवडलें. ताणें म्हणलें सगळें बरें आसा. पूण निमाणें सगळो संवसार रचल्या उपरांत, सगळें तयार केल्या उपरांत देवान मनशाक रचलो. ताणें मनशाक पयलीं रचूंक ना. कित्याक मनीस पयलीं रचलोलो जाल्यार तो खातलो आसलो कितें, पियेतलो आसलो कितलें, कशें जियेतलो आसलो, आनी कसो तो सर्वायव जातलो आसलो. म्हणटच देवान हें सगळें मनान दवरून पयलीं देवान संवसार रचलो. आनी मागीर ताणें आपली मोलादीक वस्त आपल्या सारक्याचो ताणें मनशाक रचलो. आनी मनशाक कित्याचो रचलो? मनशाक ताणें मातयेचो रचलो. आपल्या हातांनी ताणें मनशाक मातयेचो रचलो आनी ताच्या पुडयेंत, नाकाचे पुडयेंत आपलो स्वास घातलो आनी ताका जिवीत दिलें. आनी त्या दिसा तावन मनीस जियोंक लागलो. पूण जेन्ना मनशाक रचलो तेन्ना देवान म्हणलें मनीस एकलो आसलेलो बरें न्हय. सगळें रचले उपरांत देव म्हणटालो सगळें बरें जालां. पूण जेन्ना देवान मनशाक रचलो तेन्ना ताणें म्हणलें मनीस एकलो आसलेलो बरें न्हय. ताणें
ताका एक सांगाती दिली आनी ही सांगाती ताणें कशी रोचली भुरग्यानो सांगाती कशी रोचली धुलींतल्यान रोचली मनशाच्या तोकलेंतल्यान रोचली मनशाच्या पांयांतल्यान रोचली ना खंयसान रोचली मनशाच्या आदावाच्या बोरींतली एक बोर काडून कोणाक रोचली एक ओस्तोरी रोचली न्ही ताका सांगाती रोचली आनी बोर म्हणल्यार कितें जाणा बोर न्ही आमकां ही आतां बोर आसा पळय ती रिब्स ती शेप दिता आमचे कुडीक आमकां स्ट्रेंथ आमचे स्ट्रेंथ दाखयता आनी ती बोर आमच्या काळजाक सारकी लागीं आसा सो देवान ही बोर आदावाची बोर काडून एवेक रोचली ताच्या सारक्या काळजाक लागीं आसली ती बोर काडून एवेक रोचली सो आनी देवान म्हणलें आयज तावन तुमी दोगांय एक ओके आयज तावन तुमी दोगांय एक आनी ते दिसा तावन कुटुंब घडून आयलो आनी देवान सांगलें की सगळे रोचना वयर तुमकां आपूण अधिकार दिता सगल्या रोचना वयर तुमकां आपूण अधिकार दिता आनी इतलेंच न्हय की ताणें म्हणलें दादलो आपले आवयक सोडून बायलेक एकवटतलो आनी कोणेच तांकां दोशी करूंक जायना कोणेच तांकां दोशी करूंक जायना सो हो साक्रामेंत घडोवन आयलो थंयसर हो एकवट घोव बायलाचो एकवट घडोवन आयलो कुटुंब घडोवन हाडलो आनी देवान सांगलें चोडात आनी वाडात आनी प्रितूम बोरात कितें सांगलें देवान चोडात आनी वाडात आनी प्रितूम बोरात म्हणटच देवाची येवजण सुरवातेक तावनूच आसली की एक कुटुंब घडोवन हाडचो आनी हो कुटुंब घडोवन हाडपाक देवान सगळे पयलीं कुटुंबा पासत तयार केलें देवाक हुस्को आसलो देवाक खबर आसली मनशाक कितें जाय पडटलें ताच्या पोसणाचो ही वॉज प्रोवायडींग गॉड्स प्रोविडन्स वॉज ऑन डिस्प्ले सगळें देवान पयलींच तयार केल्लें आनी उपरांत ताणें मनशाक रोचलो बिकॉज ही न्यू द नीड ताका मनशाची सारकी गरज खबर आसली मनशाक कितें जाय पडटलें तितलेंय ताका खबर आसलें आनी हाका लागून ताणें सगळें पयलीं तयार करून उपरांत ताणें कुटुंब घडोवन हाडलो आनी ह्या कुटुंबाचो तो परामर्श करतालो ह्या कुटुंबाच्या आख्खे पवित्र पुस्तकान पळयत जाल्यार टायम एंड अगेन आमकां पळोवंक मेवता की देव सदांच कुटुंबा सांगाता आसा सगळ्या वेळार देव कुटुंबाक साणिना तुमकां जोझफाची खबर आसा उत्पत्तीच्या पुस्तकान 45 चॅप्टरान मेळटा जोझफ कोण जाणान तुमी जोझफ जावन आसा जाकोबाचो पूत सेकंड लास्ट पूत जोझफ ताका जाकोबाक कितले पूत आसले 12 पूत आसले तातूंतलो जोझफ सेकंड लास्ट आसलो जाकोब जोझफाक एकदम बरो कोत्तालो आनी जोझफ खरेंच बरो आसलो आनी हे ताचे भाव इकराय भाव दावूय भाव कित्याक बेंजामीन मागीर जालो पूण दावूय भाव ताचेर कुन्नाटकाय करताले ताका मारूंक सोदताले आनी ताका तांणी बांयत उडयल्लो मारूंक पूण मागीर तांणी ताका इजिप्तकारांक विकलो आनी विकून थंयसर जोझफा सवें जायतें जालें म्हाका तितलें भितर वचोंक नाका पूण जोझफा वरवीं तांचो आख्खो कुटुंब साल्वार जालो कित्याक जेन्ना थंयसर फॅमीन आयलें म्हळ्यार दुकोळ पडलो जेवण खाण ना जालें तेन्ना ते सगळे इजिप्ताक आयले आनी इजिप्ताक तांकां तांचो भाव जोझफ मेळटा आनी जोझफ तांकां जुजे तांकां सगळीं परती बापायक घेवन इजिप्ताक आपयता आनी तांकां सगळें फावो करता आनी ते भाव खूब तांकां दूख जाता ते खूब अपसेट जातात कित्याक आमी आमच्या भावाक मारूंक चिंतलेलें आमी मारूंक फुडें सरलेलें कितलें वायट केलें ताजें सवें पूण तरी आसतना ताणें आमचें सवें दया दाखयली तरी आसतना ताणें आमकां
बरें केलें, आमकां आसरो दिलो. आनी हेंच जावन आसा. पूण जोजफ कितें सांगता तांकां, तुमी निराशी जायनाकात. जें कितें म्हजें सवें घडलें तें देवाचेच प्लॅन आसलो, देवाचोच प्लॅन आसलो. कित्याक देवान म्हाका तुमचे फुडें हांगा धाडलो, कित्याक तुमचो परामोस करूंक. हांव तरी फुडें येवंक नासलो जाल्यार तुमचो परामोस म्हाका करूंक मेळचो नासलो. सो ह्या वरवीं देव तांचे कुटुंबाक साल्वार करता. मागीर आमी फुडें पळयता, मोजीस जल्मता तेन्ना त्या कुटुंबाक देव आदाराक पावता. उपरांत आमी जायते एग्जाम्पल्स आसात पवित्र पुस्तकांत, सांगूंक गेल्यार वेळ पावचो ना. पूण पवित्र घराबो, नाजरेचो पवित्र कुटुंब पळयल्यार जेजूच्या जल्माचे खबरे वरवीं आमकां देवाचे खोल आसणें दिसून येता. त्या कुटुंबान देव सगळ्या वेळार सांगात दितालो, सगळ्या वेळार ह्या कुटुंबाक सांगाता आसलो. म्हणटूच मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी बारीक चिंतल्यार देव आमच्या मोगान भरला. देव आमचो कितलो मोग करता, देवाक आमचो कितलो हुस्को आसा. सगळ्या वेळार देवाक थावे आसा आमकां कितें गरज पळय तें. आनी जेन्ना देवान आदाम एव रोचली कुटुंब घडोवन हाडलो तेन्ना थंय कितें घडलें. आदाम एव देवाच्या संबंदान चलतालीं, एकामेकाच्या संबंदान, देवाच्या संबंदान. देवा लागीं ती तोंडाक पळोवन उलयतालीं, फेस टू फेस दे वर टॉकिंग टू गॉड. इतलो घट तांचो संबंद आसलो. पूण थंय कितें जाता, देंवचाराचे नाड बुदीक लागून आदाम एव ताळणेन पडटा, हो कुटुंब ताळणेक पडटा. आनी सदांच ती देवाचेर जेन्ना पात येताली ती आतां ह्या देंवचाराच्या नाड बुदीक लागून आपल्याचेरूच पात येतात. ती आपल्याचेरूच पात येतात आनी देवा भाशेन जावंक सोदतात. आनी थंयसर कितें जाता, तांचो देवा सवें संबंद जो आसता तो संबंद तुट्टा. ती देवाक इतली लागीं आसली ती देवाक नाकारतात, देवार सोंसली पयस वेतात आनी देवा सोरशिल्लो संबंद तुट्टा. पूण उपरांत आमकां दिसून येता पवित्र कुटुंब, नाजारेतच्या पवित्र कुटुंबा वरवीं सगळें थाऱ्यार पडटा. नाजारेतच्या पवित्र कुटुंबा वरवीं ती आमकां दाखयतात कशी ती परतून देवा सवें संबंद जोडून हाडटात. तांच्या सगळ्या घोडितांनी, तांच्या जिविताच्या एक एक घोडितांनी सगळ्या वेळार ती देवाचेर पात येवन चलतात. जायत्यो अवघड्यो तांच्या जिवितांत आयल्यो, गरीबसाणेन ती चल्ली, जायते तांकां वयर सकयल जालें, पर्सिक्युशन आयलें, जायते लोकांनी तांकां रिजेक्शन दाखयलें. पूण तरी आसतना तांणी सदांच देवाचेर विस्वास दवरलो. ती सदांच देवाचेर पात येवन चल्ली. सायबीण माय ल्हान आसली, 13-14 वर्सांची आसली तेन्ना आंज बोडव्यान तिका येवन सांगलें की तुज्या कुसव्यान भुरगो जल्मतलो, देवाचो पूत जल्माक येवपाचो आसा. तेन्ना कितले तिका भिरांत आयली आसत. तरी आसतना तिणें सगळ्या खालतेपणान देवाचेर पातयेली, देवाचेर विस्वास दवरलो आनी तिणें ओय म्हणलें. सांत जुजेक आंज बोडव्यान सांगलें तेन्ना सांत जुजेब देखून ओय म्हणटा. तो भियेता, ताजें सगळेंच आकांत येता कितें जातलें. कित्याक त्या टायमार काजारा पयलीं गोरबेस जावप म्हणल्यार फातरांनी मारताले. पूण तांणी देवाचेर विस्वास दवरलो. फुडें चिंतूंक ना कितें जातलें तें, पूण ती देवाचेर पात येवन चल्ली. जेन्ना जुजेक सांगलें जेजूक आनी मारयेक घे आनी उठून तुमी इजिप्ताक वचात, पळून वचात म्हणून तांणी कांय क्वेश्चन करूंक ना. आमी जाल्यार 1000 क्वेश्चनां विचारपाचीं. अशें कित्याक हांगासरलें घर सोडून हूंय वेतेली, कितें कोत्तेली, आमचें सगळें हांगा आसा वय न्हय, आमी गुणगुणटात न्ही, मातशें कितें जायत जाल्यार. पूण जुजेन आनी मारयेन कितेंच विचारी नासतना ती देवाचेर पातयेली आनी ती थंय चल्ली गेली. म्हणटच ह्या कुटुंबा वरवीं आमकां जायतें शिकोवंक मेळटा. ह्या कुटुंबा वरवीं आमकां दिसून येता
कितली ती देवाचेर पात येवन चलताली आनी जरी तर आमी देवाचेर पात येवन चलत जाल्यार देव आमकां सगळें फावो करता. तो आमकां केन्नाच सांडिना. ताका जाय आमी ताज्या संबंदान जियेलेलीं, कित्याक ताणें तो आमचो खूब खूब मोग करता. पाप साहेब सर्गेस पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 अशें म्हणटा, द होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ. एका होमिलीन एका शर्मावान 2010 वर्सा ताणें म्हणलेलें, द होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ इज अ युनीक फॅमिली, अनरिपीटेबल फॅमिली. एक खास खेरीत कुटुंब हो. असलो कुटुंब आनी खंयच मेळचो ना आनी असलो कुटुंब आनी परतून खंयच घडोनूय येवचो ना. कित्याक हो कुटुंब इतलो भाग्यवंत देवाचेर पातयेवन रावलो. ह्या कुटुंबान जेजून येदो व्हडलो देव खरो मनीस ह्या कुटुंबान जल्माक आयलो आनी हो कुटुंब पवित्र करून हो कुटुंब संस्कारलो. पाप साहेब दुसरो आपल्या अपोस्टोलीक एक्झॉर्टेशनान फॅमिलियरीस कॉन्सोशियो ह्या दाखल्यान म्हणटा, द होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ इज युनीक. सगळे अवघडांनी, सगळे पर्सिक्युशनांनी, सगळे रिजेक्शनांनी, सगळ्या वेळार कितेंय तांचे कुटुंबाचेर आयलें, पूण तांणी आपलो विस्वास देवाचेर दवरलो आनी ह्या वरवीं तांचें पॉयंट तांणी फुडें व्हेलें. सो दीस फॅमिली इज अ मॉडल. पोप बेनेडिक्ट म्हणटा हो कुटुंब पवित्र नाझरेथचो पवित्र कुटुंब जावंक जाय आमकां एक नमुनो. आमकां एक नमुनो जाचे वरवीं आमकां जाय तें शिकूंक गरज. आमचे कुटुंबांनी ह्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमी जाय तें शिकूंक गरज. बारीक आमी ह्या कुटुंबाचेर नदर मारल्यार कितें आमकां ह्या कुटुंबा वरवीं शिकूंक मेळटा. ह्या कुटुंबांत खालतेपण आसलें, ह्या कुटुंबांत सादेपण आसलें. सायबीण माय सगळ्या खालतेपणान देवाक वय म्हणटा. तिच्यान म्हणूंक जातालें म्हज्या लागीं जावचें ना हें, पूण तिणें देवाक न्हय म्हणूंक ना. तिणें देवाक वय म्हणलें आनी ह्या संवसारांत जेजू आमकां फावो केलो. तांणी जेजूक गोरवाच्या गोट्यान जल्माक हाडलो. सगळ्यांनी ताका नाकारलो, पूण शेकी तांणी जेजूक खंय जल्माक हाडलो? गोरवाच्या गोट्यान. कित्याक कोणेच तांकां होयकार दिवंक ना, कोणेच तांकां स्विकारूंक ना, कोणेच तांकां जागो दिवंक ना. सो तांणी सगळ्या सादेपणान येदे व्हडल्या राजाक, स्वर्गा संवसाराच्या राजाक येदो व्हडलो देव, सगळो संवसार ह्या देवान रचून हाडलेलो, त्या देवाक तांणी ह्या गोरवाच्या गोट्यान जल्माक हाडलो सगळ्या सादेपणान. आनी हेंच की आमी ह्या कुटुंबा वरवीं शिकोवंक जाय. सदांच हो कुटुंब देवाक मानान लेखतालो आनी देवाचेर पातयेलो. कितेंय तांच्या जिवितांत जावं ती फकत देवाचेर विस्वास दवरून रावली. जेजू पिरायेन, जेजू आंगलोटीन आनी गिन्यानान वाडटालो. ही गिन्यान जेजू खंय सान मेळटालें? सायबीण मायन सांत जुजे ताका शिकयताली. सो तांच्या घरांत जाणवायेन ती ताका वाडयताली. तांच्या घरांत मागणें आसलें. सायबीण माय ताका देवाचें उतर शिकयताली आनी जेजू असोच वाडटालो. तो देव तेंपलान सांडलो तेन्ना ती ताका सोदीक वतात. तेन्ना तो थंय कितें करतालो? तो थंयसर तांकां शिकयतालो, देवाचें उतर शिकयतालो. तांकां तो जेन्ना सायबीण मायनी जुजे तांकां सोदूंक वता तेन्ना तो तांकां मान दिता, रेस्पेद दिता आनी तांच्या बाराबर तो परतो घरा येता. तांकां परत्याक परतें दिना, पूण तांच्या सांगाता तांकां मान रेस्पेद दिवन तो तांच्या सांगाता घरा येता. मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या कुटुंबांत आमकां मोग मेळटा. तांच्या कुटुंबान मोग एकवट आसलो, ताका लागून ती सदांच सांगाता आसली, ती सांगातान चलताली. आनी अशी आमकां जायते गूण ह्या पवित्र कुटुंबा वरवीं, नाझरेथच्या पवित्र कुटुंबा वरवीं शिकूंक मेळटा. आनी हेच की गूण आमी आमच्या कुटुंबांत आमी आपणावंक जाय. कित्याक आयज कितलीं काजारां मोडटात, कितलीं जाणां काजारां मोडून आपआपल्या घरा गेल्यात.
देवान दादल्या आनी बायलेक एकठांय हाडलेली. देवान म्हणलेलें कोणेच दोशी करूंक जायना, पूण आयज आमकां इतलेशेच पासून घेवंक जायना. आमची आदली मायो आसात हांगा, ती सदांच कितेंय जावं तांच्या जिवितांत तांचो घोव येतालो पासून जाल्यार ती कितें म्हणटाली, साक्रामेंताचो घोव म्हजो, म्हाका ताका सोडूंक जायना. तो पिवन तोड मोड केल्यार पासून, फोडल्यार पासून, तिका मारल्यार पासून ती सदांच म्हणटाली म्हज्या साक्रामेंताचो घोव तो. आनी ताका सदांच निमाणे पासून विस्वाशी रावली, मरो पर्यंत विस्वाशी रावली. तो खंय रस्त्यार पडल्यार पासून ती तांकां हाडूंक वताली, कित्याक तो साक्रामेंताचो वालोर तांकां खबर आसलो. पूण आयज कितें घडटा, आयज आमचे लागीं एक उतर सोंसूंक जायना. आयज मातशें कितें कोणें वांकडें उलयलें जाल्यार आमी रोखडींच घारा येतात आनी आमचे मावयोय बी म्हणटात चोड आनी ये. पूण देवान कितें म्हणलां, कोणेच तुमकां दोशी करूं नये. सो आमच्यान कोणेनूच हो काजाराचो साक्रामेंत तोडूंक जायना, कित्याक हो साक्रामेंत हो कुटुंब देवान घडोवन हाडला आनी देवाचो आशिर्वाद, देवाचे बेसांव ह्या कुटुंबाचेर आसता. आयज कितले जाण आमचे भाव जावं ह्यो आमच्यो भयणी खंय खंय कामाक वेतात आनी साक्रामेंताची बायल हो घोवाक सोडून कितले दुसरे कोणे रिलेशनशिप्स आसात. काजार जातोच शाणा गुणू बुनू सगळे म्हणटात, पूण मागीर थोड्याच म्हयन्यांनी कितें जाता हांव नको, कितें थोड्या वर्सांनी आपलो साक्रामेंत, आपलो जो ओथ, जो प्रॉमीस दिल्लो आल्तारा मुखार ती विसरतात. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन सदांच विस्वाशी रावताली हो साक्रामेंत विसरतात. आनी मागीर तो सैतान आपले नाड बुदीन तुमकां आपल्याचो करता आनी बुलयता आनी आमी ताचे बुलोवण्यांक आमी देवाक नाकारतात आनी आमी दुसऱ्याच्या बायलां फाटल्यान दुसऱ्या व्हंकलांक सोदूंक भोंवतात. आमचो काजारी एकवट आमी तोडटा, आमी मोडटा. अशें कित्याक घडटा आमचें सगळें, कित्याक आमचे मोदें देव ना. आमी कितले घोणघोणान, कितले दुडू मोडून आमची काजारां कोत्तात, पूण ह्या घोणघोणान देव खंय आसता काय. जोरी तर आमच्या काजारांत, आमच्या कुटुंबांत देव आसा जाल्यार अशें कित्याक घडटा आमच्या कुटुंबांत. आमच्या कुटुंबाचेर आमी बारीक नदर मारया, कित्याक अशें आमच्या कुटुंबांत घडटा. आमचेर मातशें अवघडाय आयली जाल्यार आमी गुणगुणूंक लागता, आमी घरांत धांवता, आमी घरकाराक जावं घरकान्नीक सोडून धांवता, आमचे लागीं सोंसूंक जायना, पूण आमी देवाशी धांवता काय आदार मागूंक. कित्याक जेन्ना आमी आल्तारा फुड्यान भास घेता, जेन्ना आमी आल्तारा फुड्यान भास दिता एकामेकाक, तेन्ना थंयसर आमचे मदें तिसरो मनीस हाजीर आसता. तिसरो म्हणल्यार देव. देव आमकां एकामेकाक साक्रामेंतान घोट करता, बेसांव घालता आनी आमचे मदें कोरार घोट करता जाल्यार आमी देवाक सोदिना, पूण आमी भायल्यान दुसऱ्याक सोदूंक भोंवता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज हांव तुमचे मुखार म्हज्या घराब्याची, म्हज्या कुटुंबाची इल्लेशी तुमचे नदरी मुखार दवरता. एक गर्व कशें न्हय, पूण सगळ्या कालतेपणान म्हजो कुटुंब तुमकां खबर आसा, हांव क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मोंक ना. म्हजी मामी हिंदू कॅथलीक आसली, म्हजो डॅडी हिंदू आनी आमच्या कुटुंबान जायतें जातालें. पूण म्हजे मामी लागच्यान हांव एकूच शिकलेलें, सदांच देवाचेर विस्वास दवरूंक. ती सदांच सगळें सोंसताली, दुखांनी रडटाली. ती आपल्याच्या साक्रामेंताच्या घोवाक मात सोडूंक ना. दुखांनी ती रडटाली आनी देवा लागीं मागताली. पाशियेंस तिचे सवें आसलें. हो गूण तिचे लागीं हांवें शिकलेलें. कितले डॅडी त्रास करी तिका मारतालो, जायते तोडमोड करी, पूण ती सदांच ताचे सवें विस्वाशी रावली. ताणें कितेंय करूं, पूण तिणें आपले विस्वाशीपण ताचे सवें दाखयलें आनी एकली रावून न्हय, पूण देवाच्या आदारान ताका विस्वाशी रावली. ताचो परामोस केलो आनी निमाणें शेकी ताणें डॅडीन म्हज्या आपलें जिवीत बदल्लें. आमकां सांत मोनिकाची एग्जाम्पल आसा. सेंट मोनिका
काजार कोणा लागीं जाल्ली क्रिस्तांव घोवा लागीं जाल्ली क्रिस्तांव दादल्या लागीं जाल्ली ना तो एक पेगन आसलो ताचे लागीं ती काजार जाली तो क्रिस्तांव न्हय ताची सासूमाई तिची क्रिस्तांव न्हय पूण ती सदांच आपल्या घरकारा पासत मागताली पुताय पासत मागताली घरकारा पासत पयलीं पुता पासत घरकारा पासत मागताली आनी घरकारा पासत मागून मागून निमाणें घरकार तिजो क्रिस्तांव जाता म्हणटच देवाचेर आमी पातयेवन देवाचो तरी आदार घेवन आमी जरी तर आमच्या घरांत आयिल्ले अडचणीचेर तरी आमी फुडो करीत जाल्यार देव आमकां केन्नाच साणिना म्हज्याय घरांत जायते अडचणी आयल्यो पूण हांवें एकूच एक हेतू आसलो म्हज्या मनान जरी तर हांव काजार जातलें जाल्यार हांव म्हजो कुटुंब देवाचेर बांदून हाडटलें म्हज्या कुटुंबाची बुन्याद जावन आसतलो देव आनी अशें आमी जेन्ना काजार जालीं हांव आनी म्हजो पोती जॉन जेन्ना आमी काजार जालीं आमचो एकूच हेतू मनान आसलो की आमचो मेन सेंटर आमच्या कुटुंबाचो सेंटर जावन आसतलो जेजू आनी आमी जेजूक सांगाता घेवन चलतलीं अशें न्हय की आमचो कुटुंब परफेक्ट जायत्यो मिस्टेकी आमचे लाय जातात कित्याक आमी ओस्कोत आमी मनीस म्हणटच आमी ओस्कोत अशें न्हय की आमी झगडना झगडटा पूण निमाणें आमी देवा मुखार येता आनी दोगांय आमी मागण्यांत देवा मुखार घालून आमी सगलें देवाच्या हातान सोडटा आनी नव्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरता आमी जेन्ना काजार जालीं आमकां जायते जाणांनी सांगलेलें सोरो वांटूंक जाय अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय शीम करूंक जाय आनी जायतीं सुपरस्टिशनां पूण आमचो हेतू एकूच आसलो की आमचे जरी तर आमी दोगांय काजार जावन आमी एकवटलेलीं जाल्यार आमचो मेन सेंटर जावन आसा देव आनी आमी सगळें जें कितें कोत्तेलीं तें देवा भोंवतणी लायक कितेंय जावं देवाक मानता ते भशेन आमी करतलीं आनी म्हणटच आमी आमच्या काजाराक सोरो वांटूंक ना न्हय म्हूण आमी केन्ना ती शीम कसलेंच सुपरस्टिशन कसलेंच आचार आमी मानूंक ना कित्याक आमी जाणा आमचे कुटुंब देवाचेर दवरलेलो आसा न्हय आचारांचेर आचार आमचो कुटुंब फुडें व्हरचो ना पूण आमचो कुटुंब देव फुडें व्हरतलो कित्याक देवान आपल्या मोगान कुटुंब रचून हाडलेलो म्हणटच असो आमचो कुटुंब सुरू जालो आनी आमी जियेता आसतना आमी भुरग्याच्या देण्यांक आशेतालीं भुरगें आमकां 3 वर्सां पासून फावो जावंक ना आनी दोतोरांनी हांवें तुमकां उगडास आसतलो हांवें लास्ट टायम सांगलेलें आमकां दोतोरान सांगलेलें तुमकां भुरगें घोडयेक रचून येवचें ना कित्याक म्हजें सवें एक प्रॉब्लम आसलें पॉलिसिस्टीक ओवरी सिंड्रोम आसलो म्हणटच ताणें सगळे टेस्ट करून सगळे ट्राय करून रिपोर्ट सगळे नेगेटीव आयिल्ले आनी दोतोरान म्हणलें तूं तयार जा कित्याक तुमगेर भुरगें रचून येवचें ना निराशीपण आयलें कित्याक आमी मनीस जायते निराशीपण आमचे भितर सरलें पूण आमी देवाचेर पातयेलीं जरी तर ही देवाची खुशी की आमकां भुरगें फावो जावंक जाल्यार देव आमकां फावो करतलो जरी तर देवाक नाका आमगेर भुरगें जालेलें देवाची खोशी जावं आनी अशेंच आमी मागणें करून आमी आमचें पयण फुडें व्हरतालीं आनी अशें जेन्ना दोतोरान सांगलें आमी देवा लागीं मागीत रावलीं आनी देवा लागीं जायना अशें कांयच ना देवाचें घर भरलेलें देवान बंद दारां उक्तीं करूंक जाता आनी उक्तीं आसा तीं दारां बंद करूंक जाता देवान आपले पदवेन म्हजो कुसवो उक्तो केलो आनी आयज म्हाका 5 भुरगीं फावो केलीं जेन्ना दोतोरान सांगलेलें तुमकां भुरगें जावचें ना आयज देवान आमकां 5 भुरगीं फावो केलीं जायत्यो अवघड्यो अडचण्यो आयल्यो पूण आमी सगळो वेळ ताचेर पातयली ज्या दिसा आमकां गोमन आयलें आमचो भुरगो पयलो भुरगो कुसव्यांत संभोवला म्हणून त्या दिसा तावन आमी ताका देवाच्या हातान घातलो दर दिसा आमी त्या भुरग्या पासत मागतालीं
दर दिसा आमी ताजे पासत गायनां म्हणटालीं. म्हजो पोती गिटार वाजयतालो आनी आमी डेली देवाची गायनां म्हणटालीं. ताजे पासत आमी पवित्र पुस्तकांतली देवाचें उतर वाचतालीं आनी दर दिसा मिसाक वेतालीं. आनी अशें आमी ह्या भुरग्याक देवाच्या वातावरणान इन अ होली एटमॉस्फियर ताका आमी वाडयलो. आयज कितलीं जाणां भुरग्याक आशेतात, कितले जाणांक भुरगीं नात, कितलीं जाणां भुरगीं दिल्यारूय अबॉर्शन करतात, कितले जाणांक आपले कसले कसले उपाय वापरतात भुरगीं ना जावचीं म्हणून. पूण आमकां हो अधिकार ना, कित्याक देवान कुटुंब घडलो आनी देवान भुरग्याचें देणें फावो केलें. ताणें सांगलें वाडात आनी चोडात आनी प्रितूम भरात. सो हो अधिकार देवान आमच्या हातान दिवंक ना भुरग्यांक नाटक करपाक आनी कसले कसले उपाय वापरून आमी भुरगीं नाका म्हणून हे वापूर करतात. पूण हें आमचें सारकें न्हय. आमी केदे व्हडले पातक आदारता आनी देवाच्या आड वेता, देवाचे रचनेचेर आड वेता, देवाचेर आमी पातक करता आनी आमकां हें भोगचें पडटा. मोगाच्या भावा भयणांनो, भुरगीं जावन आसा देवाची गिरेस्तकाय. आमी जे उपाय वापरता भुरगीं ना जावची म्हणून मागीर रडोन फायदो ना. कित्याक हे जे उपाय आमी वापरता कॉन्ट्रसेप्टिव्स आनी IUD आनी कसले कसले उपाय वापरता ताचे वरवीं आमच्याच जिविताक कितले माल पडटा. कितले जाणांक कॅन्सर जाता, कितले जाणांक रक्ताचो पिडा जाता, जायतीं दुयेंसां हाचे वरवीं जातात. पूण हें दोतोर तुमकां केन्नाच सांगचो ना, कित्याक तांकां बिजनस मेळटा. कित्याक हे गव्हर्मेंटान रूल काडला हम दो हमारे दो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, देवाच्या रचनेचेर आमच्यान आड वचोंक जायना. आमच्यान मागीर रडोंक जायना की आमकां देव भुरगें फावो करूंक ना आमकां देवान भुरगें दिवंक ना म्हणून. कित्याक म्हजेंच एग्जाम्पल, आमकां भुरगें जावचें ना म्हूण सांगलेलें देवान, पूण देवाचेर विस्वास दवरलो आनी देवान आमकां 5 भुरगीं फावो केलीं. आनी आमी सदांच देवाचे येवजणेक उक्टी रावलीं. आमी सदांच देवाचे येवजणेक उक्टी आसूंक आयती आसूंक गरज. कित्याक जोरी तर आमी देवाची येवजणेक उक्टी आसलीं जाल्यार देव सगल्या बेसावांनी बोडटा. आनी इतलेंच न्हय, जोरी तर तो आमकां फावो करता जाल्यार तोय आमचो परामोस करता. सगले वाटेन ताका सगली खबर आसा आमकां कितें गरज कितें ना. तुमी म्हणटलीं तें डॉक्टर म्हणटच ताज्यान कितेंय करूंक जाता. पूण मोगाच्या भावा भयणांनो, हांव आख्खो दीस कामाक वचना, हांव फकत अर्दो दिसूच कामाक वेता. म्हज्यान जाय तें जोडूंक जाता. पूण म्हाका जाय म्हजो टायम म्हज्या कुटुंबा बरी सारलेलो. ही देवान दिल्ली गिरेस्तकाय आमी एकठांय येवन तांचे बराबर वेळ सारून तांकां सारकी कुसव्यांत आसतना सावनूच देवाची ओळख दिवन देवाच्या मोगानूच वाडयल्यान. दर एक भुरगें रचून आयला तेन्ना आमी तांकां सांतांचें बूक वाचून, पवित्र पुस्तकां वाचून, गायनां गावून अशें तांकां आमी वयर काडल्यान. मिसाक वचून तांकां वयर काडल्यान आयज पासून तीं भुरगीं मिसाक डेली मिसांत भाग घेतात. सोंपें न्हय, 5 भुरगीं वाडोवन सोंपें जायना. जायत्यो आवगड्यो आसात, जायते त्रास पडटात. पूण असल्या वेळार देव आमकां आदार दिता. सगल्या वेळार देव आमकां आदार दिता. कितेंच उणें आमकां तो जायना, जावंक दिना. खंय सगले वाटेन आमकां तो आदार करता. ही आमची भुरगीं 5य सकाळीं फुडें उठून मिसाक वेतात आनी होच हेतू आमचो की आमचो दीस सुरू जातलो जाल्यार देवाक नमन करून, देवाचो आदार घेवन आनी दीस कबार करतली जाल्यार देवाचेरूच पातयेवन आनी सगले देवाच्या हातान घालून. सो सदांच आमी तांकां हे भाशेन वाडयल्या की लेट जीजस बी द सेंटर ऑफ आवर फॅमिली अँड दीस इज वॉट वी हॅव डन. आयज पासून आमी सदांच मागण्यांत वेळ सारता. आमी हे बराबर एकठांय येवन पवित्र पुस्तक वाचता. आमी तांकां शिकयता, पवित्र पुस्तकाची समजणी दिता. आमी एक धाकटो बोर्ड दवरलेलो घरान, ताचेर आमी देवाचें उतर घालता आनी तांकां तें शिकूंक लायता. आनी अशें हें देवाचें
देवाचें उतर शिकता शिकता जेन्ना तांच्या जिवितांत कसली आवगडां येता तेन्ना हे देवाचें उतर ती आपल्या जिवितांत त्या जिवितांत लावन ती फुडें सरोंक तांकां आदार मेळटा. ती इस्कॉलाक पासून भायर सरता तेन्ना ती मागणें करतात, स्तोत्रां म्हणटात आनी अशें ती देवाचेर पातयेवन फुडें वतात. मोगाचे भावा भयणानो, हालींच एकूच एग्जाम्पल सांगता तुमकां. म्हजो व्हडलो चेडो इगोर्जेन कीबोर्ड वाजयता आनी दुसरो तो गिटार वाजयता. डेली मिसाक वाजयता. हांव नव्यान सांगता, हांव गर्व अशें सांगिना. जें कितें हांव सांगता सगळें कालतेपणान सांगता आनी आमच्या कुटुंबा वरवीं देवाक महिमा मेळो इतलेंच म्हजी आशा आनी न्हय एक गर्व. पूण एक सादी वस्त आमी जरी तर देवाचेर पातयत जाल्यार देव कशें फावो करता. तो कीबोर्ड वाजयता म्हणटच ताका जाय आसलें आपल्याक एक बरो आनी एक मातसो बरो कीबोर्ड घेतलेलो आनी तो सदांच म्हणटालो, मामा म्हाका बरो कीबोर्ड जाय आसलो, देवाक आनी बरे भाशेन म्हज्यान वाजोवन ताका गूण गावंक जाता देवाचे आनी देवाक महिमा दिवंक जाता. सो ते कीबोर्डाक पडटात 2 लाख आनी तो म्हाका सदांच म्हणटालो, मामा जाय आसलें म्हाका घेवंक. हांवें म्हळें, बाबा राव, आमी देवा लागीं मागुया. लेट अस सी 2 लाख ते हें करपाकूय आवगड, कित्याक हांव आख्खो दीस कामाक वचना. तांच्यो जायत्यो गरजो आसात, ती प्रायवेट स्कॉलांनी कामाक वतात. सो तांकां शिकपाक तांचे फीज लाखांनी जाता. सो जायते दुडू लागता, तांचे खाणा पोसणाचेर जायतेच दुडू येता. सो आमी देवा लागीं मागुया. जरी तर देवाक जाय तुका तो कीबोर्ड दिलोलो जाल्यार देव ती आमकां फावो करतलो. आनी आमी पातयेवन देवाचेर रावलीं. खंयच्यानूच एक मनीस आयलो आनी एक दीस तो वाजयता आसतना तो खंयच्यानूच आयलो आनी ताणें ताका वाजयता तें पळयलें आनी ताच्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. ताका सारकें तें काळजाक लागलें. तो घरा येयलो. घरा गेले उपरांत आमकां ताणें फोन केलो. आमी ताका वळखना आनी तोय आमकां वळखनासलो, पूण ताणें कोणा लागच्यान नंबर घेवन आमकां फोन केलो आनी आमकां म्हाका म्हणूंक लागलो की आयज आपूण मिसाक आयला तेन्ना तुज्या भुरग्यांक हांवें पळयलें आनी म्हाका खूब आशा की तांचे बरोबर एक गॉस्पल बँड केल्लें. आनी तो आमचो जेसेल सदांच आशेतालो एक गॉस्पल बँड करून देवाची महिमा गावंक. सो अशें आसतना ताणें म्हाका फोन केलो आनी पयलीं म्हाका ताणें म्हणलें बेणान वाजोवंक जाय. सो हांवें ताका सांगलें तो बेणान वाजयना, तो फकत देवाचीच गायनां करता, देवाचेच गितां वाजयता आनी ताचे भायर दुसरें वाजयना. सो तो म्हणूंक लागलो म्हाका ताका गॉस्पल बँडूच वाजयल्लें जाय ताणें. म्हणटच आमी ताका होयकार दिलो आनी ताणें आपल्याची सगळे इंस्ट्रुमेंट्स तांची जी इंस्ट्रुमेंट्स आसा तातूंत केले आनी हें फस्ट बँड जाले उपरांत जुनान थोड्या दिसांनी तो म्हणूंक लागलो आपल्याक तांचे वरवीं आपल्याक मिसाक येवन दिसता. सदां आपूण 2 म्हयन्यांनी एकूच दीस मिसाक वतालो, पूण आतां म्हाका इतली ओड लागल्या की तांचे सांगाता मिसाक येवन. सो तो डेली मिसाक येवंक लागलो आनी मिसांत भाग घेवन तांचे सांगाता कांतार करूंक लागलो. आनी थोड्या दिसांनी ताणें फोन करून सांगलें, तुज्या व्हडल्या चेड्याक धाड आनी म्हजो कीबोर्ड व्हरोंक लाय म्हणून. तो कीबोर्ड 2 लाखांचो कीबोर्ड ताचे लागीं आसलो. तो बेणान वाजयतालो. 36 वर्सां तो बेणान वाजयतालो आनी तो म्हणूंक लागलो 36 वर्सां आपणें बेणान वाजयलां, पूण जी खुशालकाय आपल्याक देवाची गितां गायनां करून मेळटा, जी शांती खुशालकाय मेळटा ती म्हाका केन्नाच मेळोंक ना. आयज तान आपूण आनी केन्नाच बेणान वाजोवचो ना, पूण देवा खातीर आपूण गायतलो. ते भुरग्यांक तुज्या येवन कीबोर्ड जावं ते गिटार, ताचे लागीं इलेक्ट्रीक गिटार आसलें तें व्हर म्हण सांग. आनी म्हाका तें आवगड जालें. हांवें म्हळें तूं कितें उलयताय, तुजीं भुरगीं आसात, तुजे नेव्यूज, तुजे बाच्यो आसात, तुजे भाचे आसात, तांकां गरज पडत जाल्यार. तो म्हणूंक लागलो ना, आपल्याक थावे आसा, आपल्याक खबर आसा कोणाक घर दिवंक जाय तें, आपल्या भुरग्यांक ती ओड ना. सो ताणें तें इतलें म्हारग तें गिटार जावं कीबोर्ड ताणें फावो केलें. मोगाचे भावा भयणांनी हांव कितें सांगूंक सोदता तुमकां की ताणें कसो तो आमकां दिवंक पावलो. की आमी देवाचेर पातयलीं. देव आमी जरी तर देवाचेर विस्वास देवन देवाचेर पातयेत जाल्यार देव कोणा वरवीं कसो तरी तें आमकां फावो करता.
आमचे लागीं घडोना जायत पूण देवाक सगळें थावें आसा तो कसो तरी तें आमकां फावो करता. आमच्या जिवितांत जायत्यो मिलाग्री घडल्यात, जायते देवाचे गूण गावंक न्हू टायम मेळचो ना. कित्याक दर वेळा आमी जितले फावटी देवाचेर पातयेल्यान आनी ताचे कित्याक जायते फावटी जातालें वयर सकयल आमकां दुबाव येतालो, पूण तरी आसतना आमी एकामेकाच्या आदारान गोट रावन आमी फुडें सरलीं. देवाचेर विस्वास दवरून फुडें सरोन देवान सगळें फावो केलां. आमकां एक्सिडंट जाल्लो तेन्ना पासून कितेंच जावंक गाडी आमची काबार जाली, सगळी क्रॅश जाल्ली, पूण आमकां देवान साल्वार केलें. कांयच जायनासतना आमकां परती सारकी मार लागनासतना देवान आमकां परती आमच्या कुटुंबा सांगाता एकठांय हाडली. अश्यो जायत्यो घडण्यो आमच्या जिवितान आसा. म्हाका बाबा म्हणानो आमी कोण परी आमचें कुटुंब आमी देवाच्या मोगान वाडोवंक गरज. हांव सदांच आमी कशी करता तें तुमकां सांगता, पूण तुमचे लागीं जायतो अणभव आसतलो जो म्हाका शिकूंक दिसता, पूण टायम ना, वेळ ना आनी आमकां तुमचे सांगाता मेळोंक मागीर मेळना. पूण थोड्योश्यो वस्तू ज्यो आमी आमच्या कुटुंबांत उजार करता. आय ऑलवेज यूज दॅट एनालॉग care, CARE. आमी सदांच एक कुटुंब कसो दर म्हयन्याच्या म्हयन्या एक कुटुंब कसो सदांच आमी कुमसाराक वता. कित्याक आमी मनीस म्हणटच आमी वचकोत. आमी आमच्या घरांत किजिलां जायना म्हण ना, आमच्या घरांत सगळेंच सारकें आसा अशें ना, जायतें जाता. पूण निमाणें हांवें सांगलां ते भाशेन आमी एकठांय येवन मागण्यांन आमी मागीर बसून सगळो नियाळ करून रिफ्लेक्ट करून आमी दर म्हयन्या कुमसाराक वता आनी कुमसारा वरवीं देवाचें भोगसणें अणभवता. आनी देवाचें भोगसणें अणभवल्या उपरांत शांती, देवाचो मोग, देवाची शांती, देवाची बेसांवां घरांत वतात. आमची सगळें भरपूर वतात. आनी हें आमी सदांच चाल केल्या. कित्याक आमचो एकूच हेतू की आमचो आत्मो, आमच्या भुरग्यांचो आत्मो आनी आमचो आत्मो देवाशी पावंक. कित्याक आमचे भितर देवान आपलो आत्मो घातला. आपल्या सारक्याचो केला म्हणजे कितें रुपान न्हय, पूण देवान आपलो आत्मो इतली मोलादीक आमी की देवान आपलो आत्मो आमचे भितर घातला. कितली आमी दिनवाशी आसूंक गरज. ताणें जनावरांक आपलो आत्मो दिवंक ना, झाडांक आपलो आत्मो दिवंक ना, पूण देवान आमकां मनशांक इतली मोलादीक, वी आर हीज मास्टरपीस, इतली मोलादीक आमी की ताणें आपलो आत्मो आमचे भितर घातला. आमी कितली देवाक लागीं आसूंक गरज, कितली आमी देवा सारकी आसूंक गरज, पूण आमी मनीस म्हणटच वचकोत आनी हाका लागून जायत्यो चुकी घडटात. हाकाच लागून आमी दर म्हयन्याक तांकां घेवन आमी कुमसाराक वता. धाकट्याक पासून व्हरता, आजून ताणें कमियाक घेवंक ना, पूण ती ल्हान आसतना सावन बराबर व्हरता. कित्याक आमकां जाय तांणी हुस्को दवरलेलो, तांणी आमकां विचारलेलें हें कित्याक I want them to know, we want them to know, to understand what we are doing. आनी आमी तांकां सदांच सांगता, तो धाकटो विचारता आमकां कित्याक वेता आमी, तुमी कितें करतात तेंचो. आनी आमी तांकां सांगता की आमी जें कितें चुकी करता तें आमी पाद्रीक सांगता आनी ताचे वरवीं देवाचो मोग, देवाचें भोगसणें आमचें सगळें अणभवता. कित्याक आमी आमचे बोळाचेर पातयेवन चलत जाल्यार आमी बुडटल्या. जेन्ना वादळ आयलें आनी जेजू वादळान त्या दर्यार चलतालो तेन्ना पेद्रूक जेजून सांगलें चलोन ये आपलेशी. तेन्ना पेद्रू भियेलो आनी चलता मोदें ताजी वीस्त देवाय वयली, जेजू वयली हाल्ली आनी तो बुडूंक लागलो. ताकाच लागून आमी आमच्या कुटुंबान अशें जावंक जायना. आमचो फोकस, आमचो गोल, आमचो सेंटर जेजू आसूंक गरज. आनी जरी तर आमचो फोकस ताचेर आसत जाल्यार आमी बुडची ना. आमचेर तरी आमी पातयेत जाल्यार आमी बुडटल्या. ताकाच लागून आदाम येव
बुडली, ती पोडली, खाला पोडली, कित्याक ती आपल्याचेर पातयेली, आपल्या बोळाचेर पातयेली. देवा सारकी जावंक ताणें चिंतलें, पूण आमी आमचेर पातयोंक जायना. हाकाच लागून आमकां दर वेळा दर घडये देवाची गरज. ए स्टँड्स फॉर एडोरेशन. आमी ल्हान आसतना तावनूच हांवें तुमकां सांगलां, कुसव्यांत आसतना तावनूच आमी तांकां एडोरेशनाक आमी ब्लेसीड सॅक्रमेंटान बसतालीं वचोन, आनी ती जेन्ना जल्माक आयली तेन्नाय तांकां आमी घेवन वेतालीं. जायतीं जाणां आमकां म्हणटालीं, अरे ल्हानूच आसा, आजून बावतीजम दिवंक ना, तुमी इगोर्जेंत हाडलो ताका. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी एक उगडास दवरूंक गरज. ही भुरगीं कोणाची जावन आसात? ही भुरगीं आमची न्हय, ही भुरगीं जावन आसात देवाची. देव जावन आसा तांचो खरो बापूय, आनी हेंच आमच्या मनान सदांच आसा. होच हेतू आमच्या मनान आसा, होच आमचो द मेन गोल इन आवर मायंड, की ही भुरगीं आमची न्हय, ही भुरगीं जावन आसा देवाची. वी आर जस्ट द केअर टेकर्स. आमकां आमच्या हातांत ह्या भुरग्यांक घातल्यान देवान तांचो परामोस करूंक. म्हणटच ही आमची न्हय, देवाची भुरगीं. म्हणटच आमी तांकां कोण परी वाडोवंक जाय, तांकां कशे भाशेन तांचो आत्मो देवाशी, तांकां देवाची ओळख दिवंक गरज, देवाचो मोग तांकां दिवंक गरज. आनी हें कोण करतलो? हें आमी करूंक गरज. हाकाच लागून देवान तांकां आमच्या हातान घातला. आमकां आवय बापूय दिल्यान देवान आमकां शिकोवंक. देखून देवान ती आमकां लोन कसो आमच्या हातान घातला. निमाणें ती देवाशी परत वचोंक जाय. सो तांकां ती जरी तर देवाशी परत वेतेली, आमी तांकां कोण परी तांच्या आकारणी करूंक जाय. हें आमी मनान दवरूंक गरज. आनी हेंच मनान दवरून आमी तांकां वाडयता, तांकां आमी एडोरेशनाक घेवन वता. आनी जरी तर आमी इगोर्जेन पावना जाल्यार घरा लागीं आमी टीव्हीचेर ऑनलायन एडोरेशन करता. ल्हान आसतना जायतो लोक म्हणटालो तांकां, तुमी बावतीन दिनासतना इगोर्जेन हाडला, पूण हें घर देवाचेंच. आनी तांकां आमी देवाशी हाडची ना जाल्यार खंय व्हरतले? देवूच तांचेर आशिर्वाद घालतलो. जायतीं जाणां म्हणटाले आमकां तिकलो लावंक जाय, गळ्यान ते मणी घालूंक जाय, धवे कांय कांकणां घालूंक जाय, कित्याक नदर जातली. पूण आमी केन्नाच हें मानूंक ना, आमी केन्नाच हो आचार दवरूंक ना. कित्याक? वी बिलीव्ड, आमी सोत मानलें की ही भुरगीं आमकां देवान दिल्लीं. म्हाका जेन्ना भुरगें संभोवंक ना तेन्ना हे काजोळान जावं हे कांकणांनी जावं कोणेंच भुरगें फावो करूंक ना, पूण देवान ही भुरगीं आमकां फावो केल्या. सो आमी तांकां सदांच होली वॉटर ना जाल्यार देवाच्या पवित्र रोगतान आमी तांकां कावर करतालीं. पूण केन्नाच असल्यो खबरो करूंक ना, कित्याक ह्या वस्तूंक ना, तांक ना आमच्या भुरग्यांक साल्वार करूंक. कांकणां जावं ती काळें सूत, ते बाको आयल्यार काळें सूत नाकार घालूंक जाय म्हणटाले, पूण आमी हें केन्नाच फॉलो करूंक ना. कित्याक असले वस्तूंक आमच्या भुरग्यांक साल्वार करूंक तांक ना. पूण फकत साल्वार करतलो जाल्यार आमचो रोचनार देव, सोमी देव. आनी हाकाच लागून आमी सदांच तांकां देवाक सरेंडर करून देवाचो आशिर्वाद घेवनूच वयर काडल्या. आनी आयज पासून तांकां देवाचो मोग, देवाचो ओळख तांचे सवें दाखयला, वा तांकां आमी देवाची ओळख दिल्या. थर्ड, रोजरी एंड रिडींग ऑफ द बायबल. दर दिसा आमी सांजेच्या वेळार 7 वरांचेर, केन्नाय क्रॉस जाता मातशें कितें आसलें जाल्यार, पूण दर दिसा आमी 7 वरांचेर एकठांय येवन आमी एक कुटुंब कसो सायबीण मांयचो तेर्स करता. आनी सायबीण मांयक आमची घराचो, आमच्या कुटुंबाचे आमी तिका समर्पण करून आमी तिजो आसरो घेता. आनी तिका तिजो सांगात घेवन, ती आमची आवय, तिच्या परस बरी आवय आनी कोणूच आमकां मेळचो ना. तिका सगळें थावें आसा. सो ती काना गांवांत लग्ना वेळार तिका खबर आसली कुटुंबाची गरज. थंय सोरो सोंपलो तेन्ना तिणें जेजूक सांगलें, सोरो सोंपला.
म्हणटच जेजूक तरी तिणें सांगलें जाल्यार आयज आमच्या घराब्याक जेजून तिका आमची आवय करून दिल्या. खुर्सा मळी तिणें सायबीण मायक आमची आवय करून दिल्या. म्हणटच आमी तिका तिचेर पातयेता, तिचे मुखार सगळे आमच्यो अडचणी आमच्यो आवगडायो घालता आनी ती जेजू म्हऱ्यांत घालून ती आमकां सगळें फावो करता. तर आमी एका गायना करून ओरसां करून आमी सायबिणीचो तीर्थ करता आनी सांगला ते भाशेन आमी देवाचें उतर वाचून तांकां समजोणी दिता, तांकां शिकूंक लायता. ती इस्कॉलाक पासून वेताना मागणें करून भायर सरतात आनी स्तोत्रां म्हणटात. ऑलमोस्ट 5 तरी स्तोत्रां म्हणटात आनी हे भाशेन आमी वी कीप नोट दॅट God is present in every moment, every instant of our family. कित्याक ताचे विरेत आमचे लागीं कितेंच जायना. ताचे विरेत, ताच्या आदारा विरेत कितेंच फुडें वचना. आमच्या घराचो लोन पासून आसलो आनी हो घराचो लोन आमी बँकान फारीक करतालीं तेन्ना जशें हांवें तुमकां सांगलां अर्द्या दिसाकूच कामाक वतालें म्हणटच मातशें अवघड जातालें. पूण जेन्ना आमी देवाचेर पातयेता देव फावो करता. अशेंच एक दीस एक मनीस म्हज्या पोतीचो फ्रेंड तो आमी कोणाकूच सांगूंक नासलें आमी लोन फारीक करता वो आमकां मातशें अवघड जाता म्हण. पूण असोच एक दीस आयलो आनी म्हणूंक लागलो आपूण सांतीस साक्रामेंतान बसलेलो आसतना आपल्याक इन्स्पिरेशन आयलें की तुमकां वचोन हेल्प करपाक. आनी ताका तेन्नाच ताज्या बँकान जायते दुडू आयिल्ले आनी तो आमकां म्हणूंक लागलो तुमचो कितें लोन आसा जाल्यार आपूण फारीक करता. सो हांवें ताका म्हणलें तुका कोणें सांगलां? आमी कोणाकूच सांगूंक ना. सो तो म्हणूंक लागलो आपल्याक ब्लेसीड सॅक्रामेंटान बसलेले आसतना इन्स्पिरेशन आयलें आनी हाकाच लागून आपूण तुमचे मुखार तुमचे सवे आयलो. सो म्हाका खूब फोर्स करूंक लागलो आनी म्हाका तें बरें दिसना. हांव केन्नाच कोणाचे पयशे घेना कित्याक म्हाका कोणाचेच रिणान रावपाचें ना. हांव म्हजें उस्तोंगे कितें जाता तें करता. सो हें जेन्ना हांवें ताका सांगलें म्हाका पयशांची गरज ना म्हाका नाका तो परतो सांगूंक लागलो पळय तुका जाय मागीर फारीक केलें तें पूण तूं हो लोन फारीक कर कित्याक म्हाका हें इन्स्पिरेशन आयलां. म्हणटच जरी तर आमी देवाचेर पातयेत देव कोणा ना कोणा वरवीं तरी आमकां फावो करता आनी सगळे बेसावांनी भरता. कितें ताका खबर आसा आमची गरज. ताका सगळें थावें आसा. जेन्ना संवसार ताणें रचलो कुटूंब रचच्या आदी ताणें सगळें पयलीं रचलें कित्याक ताका खबर आसली कुटुंबाक जावं मनशाक कितें गरज आसा ती. ताचें सवें कितेंच लिपोन ना. सगळें ताका खबर आसा आनी थावें आसा. देखून आमी सदांच ताचेर पातयेतात आनी देवाचें उतर जावन आसा मेन आमची घराची बुन्याद वो आमचो कुटूंब देवाचे उतरार धरलेलो आसा. आनी हेंच आमी सगल्यांनी करूंक गरज. आयज आमची काजारां पळयत जाल्यार कितलें आमी दुडवाचें उदक करता आनी इतलें आमी दुडवाचें उदक करून निमाणें आमची काजारां मोडटात. कित्याक आमी आमच्या बोळाचेर पातयेता आमी देवाचेर पातयेना. तुमी म्हणटलीं हें कितें देव देव करता पूण मोगाच्या भावा भयणांनी हें आमी दर वेळा दर घडये आमच्या घराब्यांत अणभवता आनी आमी अणभवीत आयल्या. आनी खरेंच म्हाका उतरां सांगपाक देव कसो दर घडये दर वेळार आमकां पावता आनी कसो आमकां सगळें फावो करता. आतांच तांची एग्जाम्पल जी सांगल्या तुमकां हांवें कशें ताणें तांकां इलेक्ट्रीक गिटार जावं किबोर्ड फावो केलो. इतलेंच न्हय एम्प्लिफायर आनी मिक्सर कितें आसा तितलें ताणें सगळें तांकां दिलें. म्हणटच आमी फकत एकूच पावल मारूंक जाय देवा सरशें आनी देव 100 पावलां आमचे सरशें मारता. तांबडो दर्या जेन्ना दोशी केलो तेन्ना मोजेसाक देवान हुकूम घातलो दर्यार बोडी मार आनी दोशी जातलो दर्या म्हणून आनी आपली पोरजां दर्यांतल्यान फुडें वयतली. जेन्ना तो दर्या दोशी सगळोच दर्या बराबर उक्तो जालो. तुमकां कितें दिसता जेन्ना हुकूम घातलो तेन्ना आख्खो दर्या बराबर उक्तो जालो ना. जेन्ना मनशांनी आपले पावल फुडें मारले तेन्ना इल्ली इल्ली वाट उक्ती जाताली दर्या कुशीन जातालो. आनी तेच भाशेन जेन्ना आमी आमचें एक पावल देवा सरशें मारता देव
100 पावलां आमचे सोरशे मारता. आमी जरी तर देवाच्या संबंदान तरी आसत जाल्यार आमकां कितें पार करूंक, कित्याचेरूय फुडो करूंक आमकां गोठाय धीर केदेंय व्हडलें दुयेंस येवं, कितें कसली अवघडां येवं आमचे वयर, देव आमकां तातूंतल्यान भायर काडटलोच. जरी तर इज्रायल पोरजेक देवान तांबडे दर्यांतल्यान भायर काडली, इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडली, कितले एग्जाम्पल्स आसा आमकां पवित्र पुस्तकान. जरी तर देवान इतले केले कुटुंबा सवे आनी आमी जर देवाचेर विस्वास दवरलो, पातयेलो जाल्यार आमकां देव पावचो ना दिसता तुमकां? पावतलोच. म्हणटच आमी आयज जावन निश्चय करुया, कसलें वादळ येवं आमचो फोकस जावनी आमचो जेजू. आमी ताचेर नदर दवरून फुडली तांक मारुया. केदी व्हडली पिडा येवं, कसलेंय संकश्ट येवं, सायबीण मायन आनी झुजेन जरी तर फुडो केलो सगळ्या कश्टांचेर, अवघड्यांचेर, जाल्यार आमकां कांयच न्हय. आमकां हो घोराबो पवित्र नाजरेचो पवित्र घोराबो जावन आसा एक नमुनो, आनी तांचेर नदर, त्या कुटुंबाचेर नदर दवरून तांचे लागची ती देख घेवन आमी फुडें वचूंक गरज. लास्ट वर्ड इज युकरिस्ट. सदांच आमच्या भुरग्यांक घेवन आमी तांकां मिसाक वता आनी मिसाक वचोन आमकां एक वेगळेच तरेचें बळ, आमकां घोटाय मेळटा. कित्याक दर दिसा देवाची कूड आनी रगत आमी शेवता. देवान सगळें आपल्याचेर घेतलें. जेजू मनीस जावन ह्या संवसारान येतलो, इतलो खालतो तो जालो, इतलो खालतो जावन तो ह्या संवसारांत आयलो. गरज नासली ताका, पूण तरी आसतना आमच्या मोगा पासत ह्या संवसारांत तो आयलो आमकां शिकोवंक, कोण परी जिवंक. आनी ह्या संवसारांत येवन तो खुर्सार मेलो. आमची सगळीं पातकां ताणें आपल्याचेर घेतलीं. आमचें दूख, आमची पातकां, आमचें दुयेंस, आमचें सगळें ताणें आपल्याचेर घेतलें. आपल्या तोकलेर ताणें कांट्याचो मुकूट घेतलो आनी सो दॅट वी कूड हॅव अ सावंड मायंड. आमकां शांत मन आसूंक आनी सगळे एंग्जायटीज, आमचे वारीज, आमचें डिप्रेशन, आमचो राग, आमचें सगळें ताणें आपले तोकलेर कांट्याचो मुकूट घेवन ताणें आपले तोकलेर घेतलो. तो त्या जाग्यांचेर गेलो जंय दुयेंस आसलें, जंय कंडेमनेशन आसलें, जंय मरण आसलें, सो दॅट आमचे पांय थंय पावना जावपाक. आनी ताणें खिळे आपल्या पांयार मारून घेतले. ताणें आपले हात विस्तारून खुर्सार ताणें सगळे दोनी हातांचेर खिळे मारून घेतले. सोयत्याचो मार ताणें आपले कुडीर घेतलो आनी सगळे आमचे दुयेंस, आमची पिडा, आमचे सगळे सफरिंग्स, आमची दूख ताणें आपल्याचेर घेतली आनी आमकां ताणें साल्वार केली. ही टूक ऑल आर सिन्स ऑन हिम. सो आनी कितें आमकां गरज? आमी हांगा थंय धांवता, आमी संवसारी वस्तून लबदान, संवसार जायतो भुलयता. आमचे यूथ खंय पावल्यात? आमची यूथ, आमची भुरगीं आयज मोबायलान, टीव्हीन सारकी गूल जाल्लीं आसात. आमच्या भुरग्यांक आमी केन्नाच मोबायल टीव्ही दिवंक ना. आतां जायते स्कॉलाक लागून गरज पडटा, केन्नाय तांकां स्कॉलाचें कितें येत जाल्यार तांकां आमी दिता, पूण तांकां ती केन्नाच एडिक्शन ना मोबायलाचें वो टीव्हीचें, कित्याक ती गरजूच ना. टीव्ही आसा आमगेर, व्हडली टीव्ही आसा, पूण ते टीव्हीचेर आमी तांकां कितें दाखयलां? फकत तांकां बायबल मुवीज, बायबलाचेर दवरलेल्यो मुवीज जावं सांताच्यो मुवीज दाखयल्या. सांगाता बसून आमी तांचे बरोबर पळयता. तांकां एकलीस हाडून तुमी पळयात म्हण सोडिना, तांच्या सांगाता बसून आमी पळयता, तांकांय सोजमायता, तांकां शिकोवन दिता. तांचेर मोबायल ती केन्नाच उजार करिनात, केन्ना गेमी खेळोंक नात. सगळीं भुरगीं तांचे बरोबरची गेमी खेळटात आनी तांकांय सांगतात, पूण ती केन्नाच मोबायलांत नात. तांकां अदिकूच जाल्यार आमी बायबल वाचूंक लायता, जावं सेन्स बुक्स वाचूंक लायता, ऑर सम बुक्स बेज्ड ऑन क्रिश्चियन वॅल्यूज, क्रिस्तांव तत्वां म्हणल्याचेर दवरलेले बूक आसा जाल्यार तसले वाचूंक लायता. कित्याक आयज सगळो एटमॉस्फियर नेगेटीव जाल्लो आसा. देवचा रावता आमकां
देवा सोरशिलीं पयस व्हरूंक, आमच्या भुरग्यांक देवा सोरशिलीं पयस व्हरून तांचो आत्मो देंवचाराक जाय, आमचो कुटुंब काबार करूंक देंवचार फुडें सरला. कित्याक देवान आपल्या मोगान हो कुटुंब रचलेलो, पूण देंवचाराक नाका आमचो कुटुंब देवाच्या मोगान वाडलेलो. ताका लागून तो सगळो प्रयत्न करता आमचो कुटुंब दोशी करूंक. आनी हांगा आतां चड गरज, एकदम गरजेचें की आमी सगळीं देवाचेर पातयेवन देवाचो आदार घेवन देवा पवित्र पुस्तकाक वेंग मारून आमी आमचो कुटुंब फुडें व्हेलेलो. तुमच्या भुरग्यांक मोबायल दिनाकात, गरजूच ना त्या मोबायलाची. त्या मोबायलार कितले पोजडपण आसा, त्या मोबायलाचेर कितले वायट आसा, आनी हाचे वरवीं देंवचार रावतात तुमच्या भुरग्याचो आत्मो काबार करूंक. आनी आमी ह्या भुरग्यांक सगळें सांगलां, आमी कितेंच लिपोवंक ना, तांकां सांगलां तें मोबायल कित्याक बरें न्ही. आनी ती वाडटा वाडटा तांकां खबर आसा, ती जाणान तांचे लागचें लिपोवंक ना. आमी ते मोबायल दिनासतना लिपोवंक ना कित्याक बरें न्ही म्हूण. तांकां सोजमायलां की ते मोबायलाचेर बुरशे वस्तू येता जे देंवचाराची कामां. आनी हाकाच लागून ही तुमकां न्हय, तुमचो आत्मो पवित्र, तुमचे भितर जेजूचो देवाचो आत्मो आसा. आनी म्हणटोच हो आत्मो आमचो आवय बापायचो कायदो, तो आत्मो आमी तांचो साल्वार करूंक राखूंक आनी देवाचो मोग तांच्या आत्म्यांत ओतूंक आनी तांची ओळख दिवंक म्हणटोच भावा भयणांनो, जरी तर तुमी मोबायल दिला जाल्यार तो काडात, गरज ना. लिसांवाच्या टायमार गरज आसा जाल्यार तुमी तांच्या सांगातार रावात. तांकां कितें लेसांव गरज आसा तें काडून दियात, पूण तांकां एकली मोबायल दिवन सांडनाकात. कित्याक हो जावन आसा देंवचाराचो प्लॅन, आख्खो संवसाराक तो काबार करूंक फुडें सरला. आनी आमची भुरगीं तरी ह्या व्यसनाक तरी सांपडत जाल्यार सगळीं ती कोणाच्या हातांत वयतली, कोणाशी वयतली, ती देंवचाराची जातली. आनी आमकां नाका आमची भुरगीं देंवचाराची जाल्ली. म्हणटच TV जावं मोबायल तांच्या हातांत घाली नाकात. जरी तर ती TV पळयतात, तुमी जाणा जावंक जाय ती कितें पळयतात. ह्यो सिरियली आतांच्यो कितें दाखयतात, फकत नेगेटिविटी. 1000 बायलां वांगडा काजार जातात, 1000 दादले बरोबर धांवतात. हें जावन आसा आयचे सिरियल्स. आनी हे आमकांय बुलयता. ते टीव्हीचेर आमकां जायत्यो वस्तू पळोवंक मेळटा, व्हडलीं मॉलां आनी सगळी फेक. तातूंत कांयच रियलिटी ना. सगळो मेकअप करून ते आमकां बऱ्यो अशें जाता तशें जाता म्हण सांगता, बट एक्चुअली तें फकत एक रूपणें तेंचें. आनी हें आमी आमच्या भुरग्यांक दाखयता. आमी सिरियलींनी आसतात आनी भुरग्यांक कार्टुनांनी दवरता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी आवय बापायनी पयलीं चिंतूंक जाय. ही भुरगीं जावन आसात देवाची, आमकां एक जबाबदारी दिल्ली आसा. आनी ही जबाबदारी आमी तरी बरे भाशेन पाळिना, आमी देवाक मानता ते भाशेन पाळिना जाल्यार आमकां हे देवा मुखार जाप दिवची पडटली. म्हणटच तुमी जाता ते भाशेन तुमच्या भुरग्यांक सांबाळात. तुमच्या भुरग्यांक देव दिवंक आदार जेजू दिवपाक प्रयत्न करात. तांकां मिसाक व्हरात, तांकां देवाचें उतर दियात. आयज टीव्हीचेर जायते देवाचें उतर येता, जायत्यो शिकोवण्यो येतात, जायते मुवीज जावं इन कार्टून फॉर्म्स बायबल स्टोरीज येता, जायते शिकोवंक जाता तांकां. आनी भुरगीं बरे वातावरणान देवाच्या वातावरणान वाडटलीं. मोगाच्या भावा भयणांनो, सांगून गेल्यार जायतें सांगूंक दिसता, बरोच टायम जालो, पूण इतलेंच सांगतलें आसलें की जेन्ना आमी एका कुटुंबान जियेता, पयलो आमी जाणो जावंक गरज देवाचो हेतू कितें आसलो कुटुंब रचपांत. आनी उपरांत आमकां ही देवान दिल्लीं भुरगीं, आमी आल्तारा मुखार भास घेतलेली, देवान दिल्लीं भुरगीं आमी देवाचे वळखीन वाडयतल्या, देव भिरांतीन देव मोगान वाडयतल्या, मानून घेतल्या. सो हो आमी प्रॉमीस जो दिल्लो देवा आल्तारा मुखार, हो आमी विसरूंक जायना. आनी हाकाच लागून आमी जाता ते भाशेन तांकां सांबाळूंक जाय. आयज तुमी पळयलां कितले रेप, कितले मर्डर, हें कित्याक जाता, कित्याक असले हे सगळे मोबायलाचेर पोजडपणाचे वस्तू पळोवंक मेळटात. आनी हाकाच लागून हें सगळें घडटा. ल्हान भुरग्यां सगळें रेप जाता, कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक मोबायल हातान दिल्ले आसात. आयज कितलो लोक
व्हडलो जाणटो और व्हडले दादले कित्याक एडवांटेज घेतात, कित्याक हें सगळें वायट घडटा, हे मोबायलांक लागून, ह्या मिडियाक लागून सगळें वायट घडोंक पावलां. सो आमचो कायदो आमचो कुटूंब सांबाळपाचो, आमचो कुटूंब राखपाचो, आनी हाका लागून सदांच देवाक सेंटर जावनी. देव तुमच्या जिविताचो माज आसूनी, जेजू तुमच्या जिविताचो माज करून जरी तर तुमी ताचेर फोकस दवरून फुडें वचत जाल्यार पेद्रू भाशेन आमी बुडची ना, पूण ताचेर नदर मारून आमी देवाच्या हाताक धरून आमची फुडली तांक करूंक पावतल्या आनी आमचो कुटूंब घराबो कितलो बरो जातलो. जरी तर आमचो घराबो तरी बरो जालो, आमचो समाज बरो जातलो. आमचो समाज बरो जालो जाल्यार आमचो कितलें बरें जातलें. म्हणटच मोगाच्या भावा भयणांनो, हांव मागतलें आसलें तुमी आमच्या कुटुंबा पासत मागात. आमकां मागण्याची एकदम गरज. अशें न्हय की आमी सारकी परफेक्ट, आमी परफेक्ट न्हय, जायतें आमचे भितरूय वयर सकयल जाता, पूण आमकां मागण्याची गरज आसा. आनी हांव मागतलें आसलें तुमी आमच्या पासत मागात आनी तुमकांय आमी मागण्यान दवरतले. देव बरें करूं. तुका आनी तुज्या कुटुंबाक आयज आख्खो तुजो कुटुंब हांगा येवन तुमी देवाक गोवायकी दिली. तशेंच नाजारेत कुटुंब आमच्या मुखार दवरून आमचे कुटुंबांत आमी कशे परीन जिवंक जाय हाचे वयर खोल समजोणी तुवें आमकां दिली. तशेंच तुजें सवें तुज्या कुटुंबा सवें देवान केल्ल्या बरेपणाची वडवीक तुवें परगटली. तर तिच्या आनी तिच्या कुटुंबा खातीर व्हडल्यान आनीक एक पावट ताळयांची भेट देवाक दिया.